भाग्यवान पुरुषाचे करुणे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनांत अविस्वर 118 ओळी 7 साम 118 वर्स 7 कीर्तनकार आमकां म्हणटा की व आपुरबायन सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. परतो म्हणटा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. हे शुक्राच्या दिसा देव आमच्या पक्षाक आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षाक आसा तर कोणाक हांवें भियात जाय, कित्याक हांवें भियोंक जाय. साम पावलो म्हणटा हांगा कीर्तनकार म्हणटा की आमकां आपुरबायन सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आदार. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक दिसा देवातावन आमकां आदार येता. हर एक दिसा देव आमचो आदार जावन रावून आसा. देवा शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जायना. आज ते स्वास आमी वारें घेता देवाची महिमा. म्हज्या मोगाचें जे कितें एसोंचा खाता जे पियेता वॉट एवर दिला सगळें देवान दिला. त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. आज जैत व्हरूंक देव तुज्या पक्षाक आसा, तुज्या सांगात आसा आनी सगळे येवच्या आज तेंते समाचेर आनी प्रत्येक तर वायट सक्तेचेर जैत व्हरूंक देव तुका आज उबें करतलो. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. एक घडी आमचे थोडे थांबया. अर्घ दिवया. बापा ह्या सकाळच्या तुका आमी अर्घ दिता. कित्याक हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय, आमकां राखलाय, आमकां सांबाळलाय. परतून उजवाड पळोवंक तुवें आमकां योग्य केलाय. बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर, त्या तुज्या विस्वासी मोगा खातीर आमी काळजांत तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता आनी स्तुती करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आशिर्वादाचो, बेसमाचो, कृपेचो आनी माये मोगाचो पवित्र आत्म्यान भरलो दीस तो जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आमकां फावो करून दी. आज 110
भासोणेचो दीस 110 पळया निर्गमनांत 20:1 आणि 2 वाच्या एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 1 and 2 एगडी वाचे आमी देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलेलो तो देव जावन आसा हांवें तुका इजिप्ताच्या गुलामपणांतून भायर काडलेलो तो देव हांव जावन आसा वळी 3 वाच्या मुझे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही आज एकलोच हांव तुजो देव जावन आसा हांगा पळया ओळी निर्गमनांत 20 ओळी 6 एगडी वाचे एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 6 एगडी वाचे आमी पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळतेल्यांक तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयत आसतालो त्या खातीर देव विश्वासी फर्स्ट सेकंड पळया म्हणटा 1000 पिळगे पर्यंत देव आशिर्वादीत करतलो आनी 1000 पिळगे पर्यंत बेसांवांनी भरतलो आमचो देव जावन आसा जायते फावटी आमी म्हणटा आमकां कोणें कितें केलां आनी कितें आसा आनी कितें जायते चिंता हांगा म्हणटा की हांगा उतार पळय परतून वाचचें आमी वर्स 20 वर्स 6 पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो पळया देवाचो मोग पळया 1000 पिळगी आमकां कळीत ना आमी खंयच्या पिळग्याचेर आसा म्हणून आनी मुखली कितली पिळगी आसा आमकां कळीत ना 1000 पिळगे पर्यंत म्हणल्यार अनकंडिशनल लेख मीत मेर नातलो देवाचो विश्वासी मोग तसल्या मोगा मुखार म्हज्या मोगाचेर आमी कोण कितें खंय रात आनी दीस देव मोग तो काकूदर म्हज्या मोगा तो विश्वासी ताच्या मोगाक अंत ना आज म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशा काल्पनीक काणयेक आमी ध्यान दिवन आमचो दीस पाड करून घेते आसा हे पळय थोड्या फावटी एका निचा देव मान दिवच्या बदलाक एक कावळ्याक एक पेट्याक एक माजराक एक काल्पनीक काणयो ही सगळी रचनार व्हरतो आज म्हज्या मोगाचेर कोणीय कितें म्हणटा दीस आमास पुनवो आनी कितें सगळे दीस देवान रचले थोड्या फावटी दनपराचे भायर वचूंक नजो आनी कितें करूंक नजो वारे लागता कितें रेंव उडयतात आनी कितें काल्पनीक काणयो आज रचनार रोमन चॅप्टर 1 वर्स 25 म्हणटा की रचनारा बदले रचनेक आराधन करिनाकात रचनार आमचो देव हर एक दीस आमकां पोसता आमकां राखता आमकां सांबाळटा हर एक दिसा ताचो बळवंत हात आमचे तेणें दवरलेलो आसा ताच्या बळवंत हाता खाला आमी जियेते आसा हांगा म्हणटा 1000 पिळगे पर्यंत ताचो विश्वासी मोग तो आमकां दाखोवन आसा जॉन 3:16 त्या खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्तांक सगळ्या मनशाकुळा खातीर ताणें समर्पण दिलें सगळ्यांनी जेजू क्रिस्तां द्वारे बाचावी सुटका सडवण जोडून घेवची म्हणून आज हर एकल्यानी जेजू क्रिस्तां द्वारे सुटका जावन आमी गुलाम न्हय काल्पनीक काणी आमचे मतींत दवन म्हज्या मोगाचें न्हू लास्ट कोणी एक म्हणटाली म्हाका ब्रदर दनपाराच्या 3 वरां मम्मीन वचून वचो म्हणलें हांव गेली मॅन कठीण वत सांजेर येता आसतना सगळीं दाडकां सगळें आंग फोपसून गेलां कितें म्हण कळना मागीर कळलें की देवसरान रेंव उडयली देवसर रेंव मात्र उडोवंक मेळ्ळी की चिंतलें एक फावटी आमी जाल्यार तशें कांयच ना कंटिन्यू मागूंक सुरू कर पळय देवाच्या उतरांत सकत आसा आनी ते म्हणूंक लागले की 2 दीस हॉस्पिटलांत वचून आयली हॉस्पिटलाचें ट्रिटमेंट तें सारकें जायना आतां कोणें जाल्यार दिश्ट काडूंक आमी जाल्यार ना एकच देवाच्या उतरांत सकत आसा कंटिन्यू वाच साम 91 एक 3 फावटी बरें वाच पळय सगळीं दाडकां तुज्या कुडींतल्यान नापयस जाता चिंती नाका ह्या विशयान पुरा
कित्याक म्हणल्यार तुका रस्ते देवान तुका सांबाळचे देवान तुजें नांव ताच्या तळट्याचे ताणें कांतयल्लें आसा तो तुजो मोग करता त्या खातीर ह्या काणयेचेर पातये नाका म्हज्या मोगाचे न्हू त्या जिमीगान तेणें हे 5 पटी 91 साम्स वाचले बरोयकन ते म्हणटा की राती न्हिदले सकाळीं उठताना दड कांय ना वय म्हज्या मोग जायते पटी काल्पनीक काणयो हांगा म्हणटा की हांव एकलोच देव आज म्हाका आराधन करा पळया परतून द्वितीय नियमांत 7 वळी 9 पळय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 एकडी वाचचे आमी तर सर्वेस परतुसो देव तो सर्वेस परतुसो देव खरोच देव म्हणून तो सर्वेस परतुसो देव खरोच देव म्हणून तूं वळखून घे आज त्या देवाच्या सांगात तूं जिये पातकां पाठ कर पाताक म्हणलो देवसार हर एक दीस तुका सकयल घालून चिंता आसा हर एक त्या देवाक मान दिवन त्या देवा सांगात जियोच्या बदलाक कितले फुडें वर्साच्या रागा सांगात जियेत आसा आमी म्हज्या मग देवाचें उतर आमी हर एक दीस सकाळीं आयकत हांव 10 मिनटां जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू सदां वसा आनी येवकरीस नासले जिजले उलोवंक सुरू करा हांगा कितें वाचलां पूर्ण रितीन येवकरीस्त थंय तुमकां त्या सुमयाची सकत अनुभव करूंक आनी एक अवकाश जावन आसा कितल्याय पुटी म्हज्या मोगाचें न्हू आमी येवक्रिस्त पयस वयता येवक्रिस्त बळवंत जावन रावा आज आमच्या आत्म्याक खाण जावन आसा तो आत्मीक खाण देवाची उतार आनी तस मास जावन आसा उंडो तेच वायन जावन रगत म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे आत्मीक खाण जावन आसा आज आमचो आत्मो घट करून घेया आज आमचो आत्मो पातकान घालूंक नसो आमचो आत्मो देवसराच्या हातान दिवंक नसो आज एका निसा देव मान दिवच्या बदलाक कितल्या पटी संवसाराच्या काल्पनीक काणयेक मान दिवन आमी देवसराच्या बुलोवण्या प्रमाणे चला लावून घे आज म्हज्या तुमकां आपोवन आसा पुता तुज्या खातीर म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ताक हांवें दिला ताचे द्वारे तुवें सुटका आनी सडवण जावन घेवचें द्वितीय नियमांत 7 वळी 9 वाचया परतून तर सर्वेस परतुसो देव खरच देव म्हणून तूं वळखून घे तो विश्वासी देव हांवें स्टार्टींग सांगलें तो विश्वासी देव तो तुका राखतलो देव तुज्या दोळ्यान ते दुकां पुसून काडटलो देव तुका आरोन दवरतलो देव ताचो विश्वासी मोग हर एक दीस तुका दाखयते आसा आज म्हज्या मोगाचें न्हू कितली भावणी आमी पिडेन पडो सपोज जाल्यार हांव डेंगूक सांपडलो जाल्यार देवान क्विकली रिकवर करून परतून उबें केलें कितें देव ना जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कांयच न्ही एक दीस पूण म्हजी प्लेटलेट उणें जावना 1,90,000 प्लेटलेट आसली एंड पर्यंत 1,90,000 प्लेटलेट तशीच आसली हे म्हजें काम न्ही डॉक्टराचें काम न्ही वखदाचें काम न्ही ओन्ली जेजूचें काम त्या खातीर देव ना आमी कोण कांयच न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू आमी ना त्या खातीर आज बळवंत देवा थंय एक सर परतून वाचचें आमी सर सर्वेस परतुसो देव खरोच देव म्हणून वळखून घे तो विश्वासी देव ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता तो थीर मोग दाखयता एकडे म्हज्या मोगाचें न्हू गायनान त्या देवा अर्घा दिया ताका स्तुती करया ताका वाकणया थीर मोग आमच्या जिवितांत दाखयतलो देव तो जावन आसा तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय अर्घा तुका स्तुती तुका अर्घा तुका
जेजू तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. पयल्यान पयले हांव धन्य देवाक आनी सोडोनदारा जेजूक हांव अर्गां दितां आनी ही साक्स दिवचेक वेळ कळ्ळे खातीर बक्षणे मागता. मार्चांत आमचे भुरग्यांची एग्जाम आसली. हे भुरग्यांची एग्जाम एक वाटले वटी बऱ्या भशेन याद उरचेक आनी तेमकां एग्जाम इजी जावचे खातीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन गायिल्लें. ब्रदर प्रकाशा मार्फत आमकां देवाचे उतार मेळ्ळे. ते देवाचे उतार आमी सदांच रिपीट करूंक लागली आनी भुरग्यांचे एग्जाम बऱ्या भशेन जाले. एप्रील 3 तेमचे रिजल्ट आयले. रिजल्टांत तेमी बरे मार्क्स घेवन पास जाल्ले खातीर पास जाली. हे सर उपकार करले सर्वेस्पराक आमी अर्गां दिता आनी डिवायन मर्सीचे ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक आमी उपकार बावडता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव प्रिया बंबयता न्हू. म्हाका एक एग्जाम क्लियर करूंक मस्त कस जातालें. 2 फावटी एग्जाम दिली पूण जावना. तिसरे फावटी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका विजडम 7:7 फिलिपिन्स 4:13 आनी आयजाया 11:2 दिलें आनी आमी मागूंक सुरू केलें आनी म्हाका म्हजे जेजून बरे मार्क्स दिवन एग्जाम पास करयले. हांव काल जातावन अर्गां दिता आनी ताणें केल्ल्या इतल्या व्हडल्या आजापाक उपकार बावडटा. ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमा वयर भरपूर आशिर्वाद बर म्हूण मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. 5 बसोण्यो आमी जण इतली सांगात उसारया आनी ते सुमेची सगत आयचे दिसा आमी अनुभव करया. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चडशी जाल्यार तूं लासून वेचो नाय. उज्याची जीब तुजे भस्म करच्यो ना. जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुजे सांगाता आसा. खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. साम चॅप्टर 23 वर्स 4. काळक्यान फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबळचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. साम चॅप्टर 37 वर्स 34. सर्वेस्पराचे भरवसो दवर. ताचे वाटेन चल. देशाचो वारिसदार तो तुका उबारतलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव आन्सिया. हांव म्हजी सक्स दिवंक आशिता. हांव 12वें सायन्सान शिकून आसली. पोस्ट जाल्ल्या एग्जामान म्हाका थोड्या सब्जेक्टान मस्त भिरांत आसली. पास जावचे भरोसो नातलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. म्हाका बरे मार्क्स मेळ्ळो म्हूण आनी बरे पर्संटेज मेळ्ळो म्हूण. आज म्हजे रिजल्ट आयला. हांव पास जाल्या आनी म्हाका बरे मार्क्सूय फावो जाल्यात. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन मागूंक सांगिल्ल्या
आणि आमी मागता म्हणले बसयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देव आनी तांच्या मिसावाची जैत मागता. देवाक जावं दी अर्गा होगलाप महिमा. अलेलुया अलेलुया अलेलुया. हांव गोव्यातल्यान उलयतां. हांवें म्हज्या सासूमांयचे आनी म्हजे संबंदा खातीर मागिल्लें. देवान म्हजे सासूमांयचे आनी म्हजे जे झगडी ओ पटनासले ते बरें केल्ल्या खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमाक म्हजे खातीर आनी म्हज्या सासूमांयचे खातीर मागल्या पासत विनंती करता. तशेंच आमकां सदांच तुमच्या मागण्यांत दवर म्हूण कालतिकायेन मागता. थँक्यू जिजस. जण एकले म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो हात आमी उक्ते दवरया. जाता जाल्यार मागया आज प्रत्येक तरां आज त्या देवाक ते एक सरवया. आज ताची सकत आमी अनुभव करया. ताचो विस्वासी मोग आज आमी अनुभव करया. कित्याक सासणीक जिविताची जर तो जावन आसा मोगाळा बापा आज कितल्या लोकांनी आमच्या लेगीत माग म्हणला तांकां तुज्या मुखार सकाळी चड उबारता. ह्या लायनीर आज सगळो दिसी मागणें पळयतल्या ह्या भाव भयणीचे दयाळ दिश्टलाय कोणाक आज इंटरव्यू वचूंक आसा कोणाचे ब्लड टेस्ट आसा जांफ्रो आज कोणी कश्टात आसा दुकान आसात रिणांत आसात रीणकारी घरा येता म्हणला सुम्या आज बापा आज मागता हांव प्रत्येक तरान कितलो कश्टात आसा कितलीं भुरगीं आज कश्टान आसात कितली आज तरणाटे समस्येक सांपडलात कोणी डेंगूच्या पिडेन आसात मलेरिया वायरस ताप शेळ आज कितले लोक उठोवंक जायना तकली उखलोवंक जायना कूड नित्राण जावन गेला बापा कोण आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा कॅन्सरां वळवळटात हाय शुगर हाय ब्लड प्रेशर बापा ह्या जण एकलांचे ताका आयचो दीस जण एकलोसो नंदन जाल्लो जावं दी हरीका वायट तावन राखून व्हर सांबाळून व्हर तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट लाय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक आज दनपरां लायव्हाचेर स्पेशल सर्वीस कॅन्सराच्या पिडेस्तां खातीर आनी मणिपुराच्या लोकां खातीर स्पेशल मागणें जणेकली जॉयन जाया आनी सुमेची सकत आमी अनुभव करया. सगळ्या संवसारा खातीर सांगाता मेळोन मागया तातूंत आमचे समस्ये जेजू परिहार करतालो. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आयतार दीस सकाळीच्या वेळार आमी सकाळीच्या व्हिडियोच्या बदलाक आमी दुबयन चल्ले तिसऱ्या दिसाची रिट्रीट आमी त्या दीस घालतले जाता तितल्या बाबडे लिंक धाडा आनी तिसऱ्या दिसाची रिट्रीट दुबयन चल्ली दयकान तुमी सण एकले पळया. इल्लो लांब आसा जाल्यार होण ना इल्ले कटकट करून पळया आनी देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. आमेन. हांव स्टीवन मोगार नडतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक संतोश पावतां. एका म्हयन्या पयलें आमच्या सैऱ्या भावान आमच्या जाग्यार उदक आसा म्हूण दाखोवन दिलें. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन जावन ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड जावन जोशुआ 19 इजाया 41 10 दिल्लें. आमी सदां सकाळीं दनपारां संजेच्या मागण्या वेळी रिपीट करते आशिल्ल्या. मार्चच्या 27 तारखेर आमी काडलेल्या बोरवेलांत 2 ते 2.5 इंच उदक आमकां मेळ्ळां. येदे व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दिता आनी आमचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हूण मागता. तांणी करची देवाची सुवार्ता संदेश संवसारभर विस्तारून दी म्हूण मागता. अर्गां जेजू ओगलाप जेजू स्तुती जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव बंदेलतावन जेजून म्हज्या जिवितांत जोड दिल्ल्या व्हडल्या उपकारा पासून हांव वर्गां दिता, साक्ष दिता. म्हज्या चेडकेच्या जिवितांत 6 वर्सां पयलीं आयिल्लें काकांत निवारण जेजून ताका संपूर्ण बरी भलायकी आपोवन संपूर्ण तरान बरी भलायकी दिल्ल्या पासत आनी ती येदी व्हडली काकूळट आमच्या कुटुंबाचेर वतुल्ल्या पासत हांव जेजू काळजांत हांव अर्गां दिता. तशेंच आतांय ताचे रिपोर्ट्स एक फावटी काडटना म्हजो मम्मा ह्या म्हजो चेडको ब्रदर प्रकाशा पेटिशन धाडन ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आमकां जायते उपकार ह्या 6 वर्सांनी चेडक्याच्या भलायके विशयांत प्रत्येक तरान जेजून आमकां दिल्ल्या पासत हांव वर्गां दिता. निराश जाल्ल्या वेळार ताचेर दवरिल्लो बोवार्थ सांडिनासतना आमकां जेजूचे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन तशेंच जेजूच आमचो एक कुटुंबाचो आदार म्हणल्या बरी ताचेरच संपूर्ण पातळणी दवरन आमकां मागोवन जेजून हर एक उपकार दिल्यात आनी म्हज्या चेडक्याच्या त्या संतोशा पासत जेजूक हांव काळजांत अर्गां दिता. आनी ताचो संतोश आमच्या काळजांत संतोश जेजून आमकां भोगोवंक फावो केल्ल्या पासत हांव जेजू काळजांत अर्गां दिता. तशेंच हांवें मागिल्ले ल्हान व्हड उपकार आनी कोणा पासून मागोवंक हांवें बसयलां. तशेंच म्हज्या मम्माच्या भलायके पासत म्हज्या कुटुंबांत जेजून आमकां जोड दिल्ल्या ल्हान ल्हान उपकारा पासत जेजूक हांव काळजांत अर्गां दिता. सर वायटा विघ्ना अनवरान आकांता आमच्या कुटुंबांत निवारण हो संतोश आमच्या जिवितांत आसा केल्ल्या पासत जेजूक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी जेजूची दाराल आशिर्वादां तांचेर मागता. आनी तशेंच ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव पाश्चाताप पावता आनी जेजू लागीं बक्षाणें मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका, महिमा तुका, कीर्ती तुका, स्तुती तुका, होसाना बापा, जय जय जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव स्टीवन दुबेतान उलयतां. म्हाका मेळिल्ल्या 2 उपकाराची टेस्टमनी दिवंक हांव खुशी पावतां. पयली टेस्टमनी म्हज्या 6 म्हयन्याच्या बाळाक कप्पाचे प्रॉब्लेम जावन हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें. मागीर ब्रदर प्रकाशाक फोन केल्लें, ताणें मागता म्हूण सांगलें आनी वर्ड ऑफ गॉड जावन जेरेमिया 30:17 दिल्लें. आमी सदां रिपीट करते आसल्यां. 4 दिसां उपरांत बाळाची भलायकी बरी जावन संपूर्ण गूण जालां. दुसरी टेस्टमनी 2022 नोव्हेंबर म्हयन्यांत विजीट विजार हांव दुबय गेल्लो. 6 मंथ विजा लास्ट जावंक वयताना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलेलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जावन किर्तन 46:7, 94:14, 86:10 हें हांव सदां रिपीट करते आसलो. आतां हांवें पयलें काम केल्ल्या कंपनींत बऱ्या सांबाळाचें बरें काम म्हाका फावो जालां. म्हाका मेळिल्ल्या ह्या 2 उपकाराक देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. आमचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा कडेन हांव बक्षाणें मागतां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.